Like, subscribe, and get notified. तशें पळोवंक गेल्यार 12वीची एग्जाम आयच्यान सुरू जाता, पण आयज जॉग्रफी आनी वोकेशनल पेपर आसात. एक्चुली सगळ्यांची फूल फ्लेजेड परीक्षा सुरू फाल्यां आसा 29 तारखेच्यान. ती 29 म्हणजे 28 ते 18 मार्च पर्यंत परीक्षा चलतली. आमची श्री कमळेश्वर हायर सेकंडरीची भुरगीं 76 बसतली आर्ट्स एंड कॉमर्सांतल्यान. हांगा जी परीक्षेक बसणारी भुरगीं आसा तांकां हांव हांगा विजिलन्स म्हणून सद्या म्हजी नेमणूक जाल्ली आसा आनी आमी सगळे पळोवन आयल्या. सगळी नंबर 1 जी कितें अरेंजमेंट आसा ती हांगा केल्ली आसा. आनी म्हजें इतलेंच हें आसा की सगळ्या भुरग्यांनी थंड शांतपणेन पेपर बरोवपाचो आनी आमच्या सगळ्यांच्या वतीन तांकां ऑल द बेस्ट. स्टडी केलेली आसा आनी स्टडी करचें जाल्यार बऱ्या एग्जामी म्हणजे बरें हितून वचोंक जाता आनी स्टडी करी जाल्यार बेगीन पास जातलें आनी एग्जामी आमच्यो बऱ्यो वचपाच्यो आहा. सगळ्या फ्रेंडांक सांगूंक सोदता ऑल द बेस्ट ऑफ लक इन युअर एग्जाम्स. गुड मॉर्निंग, माय सेल्फ जॉन सूज. आमी आतां आयच्यान आमची 12th बोर्ड एग्जामी स्टार्ट जाता. आमकां खूब चड प्रेशर आसता. जेन्ना तूं कंटिन्यू फ्लोवान एग्जाम स्टडी करता तेन्ना तुका इजिली पेपर दिवपाक जाता. जेन्ना तूं स्टडी करिना तेन्ना कांय जायना. थंयसर मागीर सगळें बसचें पडटा, हिंगा थिंगा पयत बसचें पडटा.